नमस्कार आमगे सगळे गोंयकार भाव भयणां ओके हो आमगेलो जोलन मिरांडा आमगेले सेंट जोसेफ स्कूल आहा आके तेजे फाटल्यान रावता ओके आमगेलो गोंयकार भाव आनीक तेगेल एक तो आपल्या घरा भितर एक आयटम करता आयटम खावपाचे म्हणल्यार पळय हे भात ओके हे भात हे पुडिंग आनी हे सगळे भाशेन तो बारीक बारीक क्वॉन्टिटी करून तो विकता हे बिझनेस तेणे आपल्या घरान चालू केलो तो आनी तेगेल मामी ओके सो हांव इतलें रिक्वेस्ट करता की तेका बिझनेस दिवचे बारीक बारीक कितें जाल्यार तो कॉन्टॅक्ट नंबर दितलो आनी तो बाकी सगळें तुमकां सांगतलो तो आपल्या गाडीन सो हे पुडिंगू करता आनी तुमकां जाय जाल्यार तो मागीर ऑर्डर दिल्यार सोरपा तेल बी तसली बी ऑर्डर तो घेता दोश बिबीक बी आनी तो ऑर्डर घेता ऑर्डर दिल्यारूच हें करतलो तो करून दवरनाय ते आयटम सो हे तो करून दिता आनी जायत लोक तेगेले हे सगळे वस्तू घेताय तेगेले बरे टेस्टी आहा हांवें हांवें चोयलां आनी मागतात आतां क्रिसमसा बी हे आमगे लोक चडशी वस्तू घेताय ओके तो पुडिंग सॉल्व केला आनी आतां बाकी कितें आतां आमगेलो जोलन बापूक सांगतलो आके रावता आके सेंट जोसेफ फाटल्यान रावता प्रतिभा बिल्डींग पळय अपार्टमेंट थिंगा माकारांडा अपार्टमेंट बिल्डिंगान तो रावता ओके बाबा सांग तुगेलें हॅलो भाव भयणीनो येवकार तुमकां हांव जोलन मिरांडा हांव घरांतल्यान आतां थोडे बारीकशे एक थोडे आयटम करता स्वीट जशे कॅरमेल पुडिंग हे एक व्हडलें केलां तशें जाय जाल्यार हे असले एल्युमिनियम कंटेनरान हांव धाकटी करून दिता हां आनी असले टेस्ट करपाक जाय जाल्यार सेंट जोसेफा कडेन निकलाव बेकरी आसा हांव ताका सप्लाय करता आनी आमचे हे आतां क्रिसमसाक स्पेशल भात आनी ते भात करता ते व्हडले आसा हे एक्चुअली हाफ केजीचे आनी धाकटे हातूंकय करता हांव हे पळय असले ओके आनी आतां हातूंक आमी एक दोन आयटम एड करतले गोडाचे पण आजून फिक्स करूं ना आनी जेवणाच्या आयटमाक हांव आनी मम्मा आतां सोरपाटेल कोण दिताय आनी मोल कोण दिताय किंगफिशाची मागीर मॅक्रल बीफ पोक ही सगळी आयटम ऑर्डरीकूच दिताय आमी आनी मागता केन्ना ट्राय करे तुमी आनी सांगता बरें लागतलें थँक्यू वेरी मच हॅव अ नायस मोबायल नंबर दिता आनी मुगे मोबायल नंबर 7744021024 होम डिलिव्हरी लागीं आल्यार तो हाडून दितलो आखे भितर हिंगा कोणाक हाडून दितलो आखे भायर बी कोण ऑर्डर करता मातशें येवन व्हरपाचें आनी आमगेले गोंयकारांक गिरायक घालपाचें म्हणटाय न्हू गोंयकार मुखार येवपा जाय म्हणून तो आपूण मुखार येतो शिकलो भुरगो तो मुखार येयला आनी ताका बिझनेस दिवचे आनी दाखयचें की तुमगे फूल सपोर्ट ताका दिवचो ओके जय हिंद जय गोवा जय मडगांव जय आखी